Welcome back to Ingwa News. A group of Goan devotees who completed 12,000 kilometers spiritual pilgrimage across India returned home and offered prayers at the revered Bodgeshwar temple on Wednesday. After visiting the 12 Jyotirlings, Char Dham, Chota Char Dham pilgrimage sites. प्रवास ॲक्च्युली 29 तारखे एप्रिल चालू जाल्लो. प्रवास एकदम बरो जालो. आनीक सांगपाचें म्हणल्यार पयलीं म्हाका कॉन्फिडन्स नाशिल्लो की आमी हो प्रवास करूं शकतले काय ना, कारण एज फॅक्टर आशिल्लो, 50+ आशिल्ले आमी. आनी चड आमकां चॅलेंजींग आशिल्लें ते केदारनाथ ट्रॅक हो 16 किलोमिटर तेणी सांगिल्लो, पूण ॲक्च्युली तो 16 किलोमिटर नाशिल्लो, तो जवळ 25 किलोमिटर आसा. जेन्ना आमी केदारनाथ ट्रॅक चालू केलो, जवळ 10-12 किलोमिटर आमी तो बरो कवर केलो. आनी जशें जशें आमी वयर पावले तेन्ना आमकां मातशे त्रास जावपाक लागले. फॉर एग्जाम्पल ब्रिदींग त्रास जावपाक लागले, चलपाक त्रास जावपाक लागले. तरी पूण आमी मॅनेज केलें आनी थंय एक दीस आमी हॉल्ट घेतलो. आनी क्लायमेट -2 आशिल्लें. थंय एक एक्सपिरियन्स केलें आमी. सकाळ फुडें थंय दर्शन घेवन 3 सुमार आमी थंय दर्शनाक रावले आनीक सक भायर सरले आनी परतीचो प्रवास आमी चालू केलो. सकयल देंवले. एक्सपिरियन्स बरो आशिल्लो. अशी सगळीं ज्योतिर्लिंगां आमी केलीं आनीक 4 धाम, बडे 4 धाम, छोटे 4 धाम हे आमी यशस्वी पार केले. आनी परत आनी एकदां म्हाका सांगून दिसता तुमच्या माध्यमांतल्यान की प्रत्येक तरुणान हो 12 ज्योतिर्लिंग करचो आनी यंग एजीरूच करचो, कारण पळोवपा सारकें खूब आसा. 4 धाम पळोवपा सारके आसात, ज्योतिर्लिंगां पळोवपा सारकी आसात. पण आम्ही 30 दिसांनी कव्हर केली ती. कित्याक विथआउट आम्ही ब्रेक घेवंक ना. कित्याक येयल्ली आसा घरा कडल्यान केन्ना पावतले अशे फोन येवंक लागले. सो आमी ब्रेक घेवंक ना आनी आमकां टायर्डनेसूय येवंक ना. इतले म्हणजे आमची ती कम्फर्टेबल ट्रीप जाली. कित्याक एकामेकाच्या सपोर्टान एक्चुली अशें आमी जाम जाल्ले केदारनाथ की उलोवंक जायना, पूण आमी एकामेका अजुनूय कफ हो चालू आसा पूण आमी भिवून दाखोवंक ना. ह्या पद्दतीन आमची सुशेगाद ट्रीप जाली, व्यवस्थीत जाले आनी बरे भशेन जशे बोडगेश्वराक पांयां पडून गेल्ले असले तशें आमकां परत बोडगेश हाडले. तशेंच आमची जी गाडी, आमचो रथ आमकां खंय पंचार जावंक ना, जावं कांयच प्रॉब्लेम जावंक ना, व्यवस्थीत हाडली. आनी आमकां त्रास जालो तो पेट्रोलाक. जेन्ना आमी केदारनाथ वचपाक स्टार्ट केले आमकां प्रत्येक पंपार 500 रुपयाचें पेट्रोल मेळटालें, नाल्यार 1000 कित्याक पेट्रोल शॉर्टेज जाल्ले. मे बी गोंयांनी इश्यू जाल्ले अशें म्हणटात, आमकां खबर ना. ते कोण 500 दिता, कोण 1000 म्हणटा, थोडे ना म्हणटा. अक्षरशः आमकां थंय मातसो टायम वेस्ट जालो की रिक्वेस्ट करून खंय हांगा येयला अशें करून आमी फुडें हाडले. आतां आमचे जे खर्च कितें आसलो, कॉस्टिंग कितें आसलें, तें आमी सगळें बरोवन दिला. तो तुमकां दामोदर महाले साहेब सांगतलो. सारखे देव बोडगेश्वराक नमस्कार करून भायर सरलेले. गोंयच्यान आमी फर्स्ट आमचो स्टॉप आसलो तो कोयंबत्तूर आसलो. आदियोगीचे दर्शन करून आमी दुसऱ्या दिसा रामेश्वरम गेले. रामेश्वरमाचे आमी थंय फर्स्ट ज्योतिर्लिंग आसलें. थंय 22 तीर्थाचे आमी स्नान करून घेतले आनी रामेश्वराचे दर्शन करून घेतले. आनी दुसऱ्या दिसा आमी श्रीशैलम, मल्लिकार्जुन हे ज्योतिर्लिंगाक गेले. थंयच्यान आमी त्या ज्योतिर्लिंगाचे दुसऱ्या दिसा सकाळी दर्शन घेवन भायर सरले. आनी पिठापुरम हे एक स्थान आसा, तेका जशें उत्तरेक काशी आसा तशेंच दक्षिण काशी म्हणून पिठापुरम एक स्थान आसा. थंय पिंड आसा, स्वयंभू लिंग आसा. तर तेजें आमी दर्शन घेवन श्री दत्तात्रेयाचें थंय एक स्थान आसा, तेजें दर्शन घेवन आमी दुसऱ्या दिसा पुरी वचपाक भायर सरले. पुरी आमी जगन्नाथ पुरी वचून थंय पुरीचें दर्शन घेतलें. थंय पुरी हो एक 4 धामा पैकी व्हडले 4 धाम आसा, तितूंतलो एक धाम आसा. तर तितूंतल्यान थंयच्यान दर्शन घेवन आमी थंयच्यान वैद्यनाथ हांगसर गेले. वैद्यनाथ हांगसर गेले. वैद्यनाथ वयता आसतना वाटेर आमकां कळ्ळें की लिंगराज म्हणून थंय एक देवूळ आसा, जे शंकराचें देवूळ आसा. आनी जरी ते 12 ज्योतिर्लिंगां मदीं येना तरी लिंगराजाचें ह्या 12 ज्योतिर्लिंगां पेक्षा एक वेगळें म्हत्व आसा, तेचें वेगळें. सो आमी तेजेंय दर्शन घेतलें आनी थंयच्यान वैद्यनाथ हांगसर गेले. वैद्यनाथ आमी सांजचें दर्शन घेतलें आनी वैद्यनाथाचें दर्शन बरे तरेन जाल्ले नंतर आमी फुडें भायर सरले. थंयच्यान आमी काशी विश्वनाथ हांगसर येयले. तर काशी विश्वनाथ ते काशी विश्वेश्वराचें दर्शन घेतलें आमी. काळ भैरवाचें दर्शन घेतलें आनी ताचो फुडचो प्रवास आमचो अयोध्येक आमी भायर सरले वचपाक. सो अयोध्ये आमी श्री राम लल्लाचें दर्शन घेतलें आनी दुसऱ्या दिसा आमी भायर सरले कैची धाम, नीम करोली बाबा हांच्या आश्रमान आमी भेट दिली. थंय आमी दर्शन घेतलो, तेंचो आशिर्वाद घेतलो आनी फुडचो प्रवास सुरू केलो. थंयच्यान आमी फुडल्या दिसा आमी हरिद्वार पावले. हरिद्वार आमी गंगेक स्नान करून घेतलें आनी गंगेक स्नान करतकीर रातची आमी गंगा आरती अनुभवली. थंय तेजोय लाभ घेतलो
आणि त्याच्यानंतर आम्ही छोटा चारधाम याचा प्रवास जो नॉर्थाक असा छोटा चारधाम म्हणून तिथूनले यमुनोत्री, गंगोत्री, बद्रीनाथ आणि केदारनाथ असे 4 धाम जे छोटा चारधाम म्हणतात जे नॉर्थ साईडचे लोक, तर ते आम्ही छोटा चारधाम करून घेतले. फर्स्ट आम्ही यमुनोत्री केली, तो ट्रॅक असलो एक 6 मिटरचा ट्रॅक असलो. तर कशें असलें की केदारनाथ आमकां व्हडलो ट्रॅक 16 किलोमीटर आमकां खबर असलो, सो आमी वॉर्म अप म्हणून हो ट्रॅक केलो. पूण हो ट्रॅक मातसो टफ गेलो आमकां फर्स्ट टायम असल्या कारणान आनी खूब स्टीप असलो आनी पावसूय लागलो थंय. तरी देवाचे कृपेन आमी सुखरूपपणे हो ट्रॅक पूर्ण करूं शकले. तो ट्रॅक करून येतकीर आमी मागीर गंगोत्री गेले. गंगोत्री ट्रॅक नासलो, गाडी पार्किंग करून थोड्याच वेळान आमकां गंगोत्री मातेचें दर्शन असलें, तें आमी दर्शन थंय केलें. आनी त्याच्या नंतर थंयच्यान भायर सरून आमी मागीर केदारनाथ वचपाचे तयारेक लागले. केदारनाथ वचपाचो ट्रॅक असलो 16 किलोमीटर म्हणून खबर असलो, पण प्रत्यक्षान इतली गर्दी असली थंय की गंगोत्री आमी पावले आनी आमकां गाडी थंय दवरची पडली. आनी थंयच्या नंतर गौरीकुंड हे 5 किलोमीटर आमकां चलत वयचें पडलें, कित्याक टोटल ट्रॅफिक जाम असलो. सो 16 + 5 आनी त्याच्या नंतर आनीक 3 किलोमीटर एडिशनल जालें आमकां. सो एकूण आमी 25 किलोमीटर हो ट्रॅक जालो आमकां केदारनाथचो. आनी हो खूब टफ जालो आमकां, कित्याक आमी 16 किलोमीटर पर्यंत ते असले, पूण आमचे सगळ्यांचे एकमत असले आनी एकामेकाक साथ दितले असल्या कारणान आमी हळूहळू करून तो ट्रॅक पूर्ण केलो. आमी सकाळी 3 चलपाक सुरू केल्ली, सांजचे 6 पावले आमी वयर केदारनाथाक. आनी मागीर केदारनाथाचें आमी दर्शन थंय घेतलें आनी त्याच्या नंतर मागीर परतीचो प्रवास सुरू केलो. तोय ट्रॅक आमकां वेवस्थीत आमी देंवन येयले. आनी त्याच्या नंतर आमी थंयच्यान MP येयले, म्हणजे थंयच्यान आमी हरिद्वार येयले, रावले, एक दीस हॉल्ट केलो, कित्याक सगळी थंड प्रदेश असलो. तो सगळो प्रदेशांतल्यान आमी परत नॉर्मल रुटिनान येवपाचें असलें म्हणून एक दीस आमी ब्रेक घेवन आमी हरिद्वार रावले आमी. आनी थंयच्यान आमी MP सकयल येयले. MP आमी पयलीं महाकाल हे ज्योतिर्लिंग थंयचें दर्शन घेतलें आनी त्याच्या नंतर दुसरे दीस आमी ते दीस सांजचे आमी ओंकारेश्वर गेले. ओंकारेश्वराचें आमी रातचें दर्शन घेवन थंय रावले आनी त्याच्या नंतर आमी गुजराताक भितर सरले. गुजराताक आमी द्वारकाधीशा कडेन येयले आनी द्वारकाधीशाचें दर्शन घेतलें. हो 4 धामा पैकी चवथो चारधाम असलो आनी ते आमी थंय आमचे 4 धाम हे कंप्लीट जाले व्हडले. आनी यमुनोत्री कंप्लीट केल्ल्या कारणान ते बारीकूय 4 धाम आमी कंप्लीट केल्ले असले. त्याच्या नंतर आमी नागेश्वर हे जे ज्योतिर्लिंग आसा थंय वचून दर्शन घेतलें आनी त्याच्या नंतर आमी सकयल देंवले.